नमस्कार. आज हांव तुमकां झळकेले आनी एक बेब्बेल काणी सांगता. एक व्हड तळ आशिल्लें. त्या तळ्यांतूं 2 झळके आनी एक बेब्ब आशिल्लें. तांणी तिन्नी जन बारी प्रिय मित्र. ते झळकेले नांव सहस्रबुद्धी आनी शतबुद्धी आशिल्लें आनी ते बेब्बे नांव एकबुद्धी म्हूण आशिल्लें. तांणी दिसची खेळचे, नाचचे, पद सांगचे, काणी सांगून तांगेले दीस पुरा गम्मत करून आसतशिलींची. एक दीस संजेल म्हळ्यार ते न्हंयचे बदलेन एक झळके धरतलाले थंड वत्त आशिल्ले. तांणी थंय आशिल्ले झळक्याक पळयले आनी तांतूल पैकी एकल्यान म्हणलें, हांगा मस्त झळके आसाची, आमी झळके धरया हांवें म्हणून. तावळी तांगेले मुख्यस्थान म्हणलें, ना आतां मस्त वेळ जाला, आमी आजी सुमार झळकी धुवन जाला, ताकाची फाय सकाळीची सूर्योदय जाल कुडले येवया आनी झळकी धरया म्हणलींची. आनी थंयच्यान वच्चा गेलींची. हे पुरा विशय ह्यांनी त्याग जाणान आयकले. तावळी ते बेब्ब्यान सांगलें, आमी हांगा राबला री, आमकां मात्र न्ही आमगेले परिवारा वरा तोंदरेची, आमी हांगच्यान वचून सोडया म्हणून. जाल्यार ते 2 झळके आशिल्लीं पळय तांणी सांगलें. एक झळकी म्हणलें, ना हांव अंतू येना, म्हगेले आज्ज पिज्ज पुरा हेंची तळ्यांत आशिल्लींची, हांव हांगच्यान खंयी वचना, म्हाका बारी लायक स्विम करूं येता, हांव हांगच्यान कशींय वांचून वता, तूं तुगेल बग्गे आलोचन करी म्हणून बारी गत्तारी ते बेब्ब्याक विश्टयता. आनी एक झळके वरा म्हणटा, हांव हांगा आसता, हांव खंयी वचना हांगच्यान, तूं जाय जाल्यार वच म्हूण सांगून दोग जण ताका किडयताची आनी तांगेलींतल्या वताची. तावळी बेब्ब लेखता, म्हाका तूं हांगा स्विम करूं येना, हांव राबला री, म्हगेल मात्र न्ही, म्हगेल परिवारा वरा जीवा तोंदरे जावचे, हांव हांगच्यान वच्चें लायक म्हणून ते दीस रात्रीची ते बेब्ब ताची संवसारा घेवन ते तळ सोडून विंगड कडेन वता. हेर दीस सकाळीची ते झळकी धरतल पुरा जन थंय येताची आनी तांगेले हातां आशिल्ले बले न्हंयत घालताची. तावळी तांतू आशिल्ले पुरा झळके तांतू सिरकून पडटाची. तांतू पैकी हें सहस्रबुद्धी आनी शतबुद्धी वरा तांतू सिरकून पडटाची. ते धरलेले झळके पुरा तांणी तांगेले बुट्येंत घालून उकोण घेवन व्हरताची. वतना वाटेरी ते बेब्ब हांकां पळयता आनी ताका मस्त बेजार जाता. म्हगेल मित्रांक ह्यांनी धरली नवें म्हूण बेजारता. जाल्यार कसो करूं जत्ता आशिल्लें त्या बेब्ब्याक. ते घरा वतना ताचे बायले सांगता, पळय म्हगेले दोग जण मित्र ते झळकी धरतला हातां सिरकलींची, म्हाका कसं करूं जाय न्ही म्हणटा. तावळी तागेले बायल ताका समाधान करता. आमकां केदना आपत्ती येतास म्हूण कळटकी, ताजे मुन्सूचन मेळटकी, तावळ आमी ताजे बग्गे आलोचन करून थंयच्यान पार जावचे बग्गे आलोचन करतात. त्याच म्हणून घमंड करून बसचें न्ही, तांणी केल्ले लाक तांकां समची शिक्षा मेळ्ळे म्हूण सांगता. हें काणी तुमकां इश्ट जाल्ला म्हूण लेखता. आनी एक काणी वट्ट मेळ्ळी. आनी एक म्हणटा नमस्कार.